पयले सुवातेर हांव भारतीय जनता पक्षाचे सरकाराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता जे आमचे सरकार आसा। त्याच बरोबर हांव माननीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजें मना काळजा पासून हांव अभिनंदन करता, कारण तेजे टेन्युअरान तेणी जो तिसरो डिस्ट्रिक्ट आयज गोंयकाराक दिला तो खंय तरी म्हाका दिसता गरजेचो आशिल्लो। तेजे खातीर तेजें खूब खूब अभिनंदन। म्हाका अशें दिसता की जो थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणला तेजेर खुबशे म्हाका दिसता फाटले 2 दीस जाल्यार बोवाळ चल्ला, पूण एज अ कुडचडकार म्हणून म्हाजें मत आसा की हो हेडक्वॉर्टर जो जावपाचो आसा तो कुडचड्यारच जावपाक जाय, कारण जशें तुमी वाठार पळयता आसतलो कुडचड्यार खूब स्पेस अवेलेबल आसा। फाल्यां पार्किंग फेसिलिटीज जावं ना बाकीचे हेर गोश्टी जावं आरादारीच्यो ज्यो हे आसतल्यो, कारण तुमी जाणा आसतले कुडचडेचो बस स्टँड म्हाका दिसता सँक्शन जावन आतां खूब वर्सां जाल्या, तो खंय तरी मातसो इनकम्प्लीट उरला, जावपाचो आसा। पूण ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर जे प्रोजेक्ट पायपलायनीन आसा ते जर लक्षांत घेतले जाल्यार म्हाका दिसता कुडचड्यार हो एक अत्यंत असो बेस्ट असो लोकेशन हो कुडचड्यार जातलो, कारण जी कनेक्टिविटी बस कनेक्टिविटी हांवें आतांच सांगिल्ली कुडचड्या वयल्यान काणकोण पर्यंत धारबांदोड्या बाकीचे सगळो वाठार सांग्या हांगा कुळ्या काल्या मोल्या सगळे कडेन कनेक्टिविटी बस सर्विसीस आसा। तेजे परस आमी आतां आदींच आमचे हॉस्पिटलूय आमी कंप्लीट केला। सो ह्यो गोश्टी सगळ्यो पळयल्यो, आनी जे कोर्ट आसा ते दोनूय कोर्ट आमकां हांगच्यान लागीं आसा। एक जो केपें कोर्ट आसा सिव्हील कोर्ट तोय लागीं आसा, ह्यातल्यान सांग्यारी कोर्ट लागीं आसा, आनी बाकीचे गोश्टी पळयल्यो जाल्यार कुडचडे हो एकमेव पर्याय असो सरकारा कडेन आसपाक जाय। आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर की तो कुडचडकाराक हेचे पासून वंचीत करचो ना, कारण सगळ्याचो प्रयत्न आसतलो। म्हाकाय काल खुबशे जाणांनी फोन केल्ले, मार्केट असोसिएशनाचे थोडे मेंबर्सांनी कडेन उलयलो, पूण बाकीचे रिप्रेझेंटेशन आसा म्हाका दिसता हे सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर्स आसा ते सरकारा पर्यंत पावयतले, आनी आमचो प्रयत्न आसतलो हे कुडचड्यार उरपा खातीर। आमी अशें आयकलां की तुमचे फुड्याचो लोक मेळ्ळे, तुमकां एक प्रेझेंटेशन दिल्लें आसा, तुमी सीएमा कडेन ह्या संदर्भाक उलयतले, चर्चा करतले? सीएमा कडेन सीएमा कडेन चर्चा करतलेच, पण आमकां पयलीं आमचो कुडचडकार जो एक संघ जाय, कारण सगळ्यांनी एक कडेन येवपाक जाय, आनी मागीर आमी रिप्रेझेंटेशन घेवन खंय तरी सीएमा कडेन वतले। हांवें तांकां तोच दिला। पर्सनली हांगा उलोवन कांयच जावचें ना, कारण ह्यो ज्यो गोश्टी आसता त्यो सगळ्या लोकांक एक बरोबर घेवन करपाक जाय, कारण तुमी जाणा आसतले मायनींग बंद जाले नंतर म्हाका दिसता आमचे मार्केटाची वेवस्था तशी व्हडली ना, आनी सपोज हो जर डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर आयले जाल्यार हांगा येरादारी वाडटली, आनी आमचे बारीक बारीक जे धंदेकार आसा तांकां खंय तरी फायदो जातलो। ह्या फायद्याक लागून आमकां कुडचडकाराच्या फायद्याक लागून हो हेडक्वॉर्टर्स आमकां कुडचड्यार जाल्लो जाय, आनी तेजे खातीर सगळे कुडचडकारांनी एकत्र येवपाची गरज आसा। जे सगळे असोसिएशन्स आसा, मार्केट असोसिएशन जावं, फीश वेंडर असोसिएशन जावं, ह्यो बाकीच्यो गोश्टी जे बाकीचे जे संघटना आसा त्या संघटनेनी सगळ्यांनी एक कडेन येवपाक जाय। आनी जो कुडचड्यार जो एरिया आसा, जो आमचे कडेन स्पेस आसा, आमचे कडेन एक USP आसा, आमकां तुमी जाणा आसतली तांबडी माती जावं बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा, जागे आसा, जंय आमी हे सगळे प्रकल्प जे आसा ते वाटेक लावपाक शकता, आनी रवींद्र भवनाचें एक्सटेन्शन जाल्लें आसा। सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी कुडचड्यार म्हाका दिसता पायपलायनी ज्यो आसा त्यो कंप्लीट जावना, पण येणाऱ्या काळाक त्यो कंप्लीट जातल्यो, आनी तेजो फायदो कुडचडकाराक जातलो। त्याच बरोबर